Hello and welcome to Goa 365's News Now. I am Subhashish and these are the headlines. Bhutani mega project controversy in Sakwal continues to make headlines. Residents and MLA Antonio Vaz denounced allegations by TCP minister of having not received any written complaint. Allegations resurfaced against Margao municipality for failing to recover dues amounting to over rupees 18 lakhs. Allegations have resurfaced against the Margao municipality for failing to recover dues amounting to over 18 lakh rupees. Opposition leaders and some councillors claim that the municipality has not yet collected payments from an event held in May. There are even suspicions that some council members may be colluding with the alleged perpetrator who is reportedly evading accountability. कारण म्हणल्यार जे 18 lakhs मारगांव म्युनिसिपल काउन्सिलाचे ट्रेजरीचे जे ट्रेजरी वचपाक जाय आशिल्ले ते कोणाच्या तरी प्रायव्हेट अकाउंटाक गेल्ले आसा, एक म्युनिसिपल एम्प्लॉयीच्याच अकाउंटान गेल्ले आसा आनी ती रिकवरी करपाक आमी कंटिन्युअसली हाजेर आवाज उठयत आसा. 26 जून आमी 3 कडेन लेटर केल्ली. एक केल्लो आमी चीफ मिनिस्टर, एक केल्ले आमी चीफ सेक्रेटरी जो चीफ विजिलन्स सेक्रेटरी बी आसा आनी एक केल्ले आमी डीएमए डायरेक्टर ऑफ म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन हांकां तीन ऑफिसांनी आमी लेटर दिल्ली की हे रिकवरी जावपाक जाय म्हणून इमिजिएटली. आज 2 महिने जावन गेले, 2 महिने कंप्लीट जाले पूण हे रिकवरीची कांयच हे ना, पत्ताच ना. दुसरे म्हणजे जाल्यार तेजेर कंप्लेन केले म्हणटाले आनी तो एब्सकॉन्डिंग आहा म्हणून. आतां व्हडले व्हडले क्रिमिनल्स सांपडपाक लागले पूण हो कित्याक मेळना तेजेरूय व्हडलो प्रश्न जावन पडला आनी दुसरे म्हणल्यार ते रिकवरीच जायना. आनी हे जे सगळें चालू आहा म्हणल्यार आनीक हे येयल्ले आसा, उक्त्यार येयल्ले आसा की 17,500 जे वायफाय कनेक्शनाचे जे बील आशिल्ले ते वायफाय सर्व्हिस प्रोवायडर ताजे अकाउंटाक वचपा सुवातेर ते ह्याच हाजे लोन अकाउंटाक गेल्ले आसा. कितले सुमार एब्यूज आनी मिसयूज ऑफ जे चलता म्युनिसिपालिटी हाजेर हे दिसून येता. पळय आतां सांगपा म्हळ्यार चीफ ऑफिसराचेर बी मिस्टेक जावन पडटा, कित्याक एक डेली कॅश बुक म्हण आसता, जो कॅश डेली हे जाता कलेक्शन जाता तो कॅश बुक चीफ ऑफिसरान चॅक करून डेली हेजेर सायन मारपा पडटा. आतां ही फेस्ट जाल्ले मेयान टील जून 9 जून ते पयशे भितर येवना. सो हाजें कारण कोण आशिल्लो? सो डेली चॅक कॅश बुक कित्याक चॅक करूना तुमी? रिसीट काडटा तुमी पूण कॅश भितर येयलो ना तो कोण चॅक करप आसता? सो अकाउंट सेक्शन जावं चीफ ऑफिसर जावं ते ऑल रिस्पॉन्सिबल. सीओ ट्रान्सफर जालो. सीओ ट्रान्सफर इनफॅक्ट चेअरपर्सनान व्हडले छाती बोलोवन सांगिल्ले की फूल रिकवरी जाले शिवाय आपण ट्रान्सफर जावपाक दिवपा ना म्हणून. आतां तो गेलो, आज तो ताजेर उलयता. सो तुज्या लेवलाचेर तूं कितें करता आतां हे रिकवर करपाक? हो एक प्रश्न आसा आमकां चेअरपर्सना कडेन. ते फाटले 18 लाखाचो एक इश्यू आशिल्लो पळय जे फेस्ताची रिकवरी जाल्ली ते कितें जालो सद्या खंय पावलो तो? त्या 18 लाखाची जे फेस्ताची रिकवरी आशिल्ली तो योगेश शेटकाराची विचारता ती अजून काय झाले ना. ताणें कितें 3 लाख कितें तेन्ना भरलेले तेमी सांजचे 7 कितें हाडून. उरिल्ले पयशे कितें आसा तेन्ना भरूंक ना. आज कितले म्हयने जाले म्हणजे एटलिस्ट तो खंय एफआयआर जाली तेजेर पुलिसांक मेळना. ते पुलिसांक मेळटा तें आमकां लागना. हांवें म्हणिल्लें पळय ताका धरून दी जाल्यार बक्षीस कोणा म्हणलें हांवें लोकांक. म्हणजे लोक कोण फुकळात म्हाज्या वॉर्डांतले कोणी सगळें वळखले जाल्यार ताका वळखतात धरून ते म्हणटा आमी दितात. बेश्टे लोक कोणचे भानगडीन पडना पूण ते धरपाचे सेकंड इशू आमकां जाय रिकवरी. आतां रिकवरी करपाक तो चीफ ऑफिसर जो आशिल्लो गौरी शेटकार ताका ते सगळें खबर आशिल्लें कितें तेमी. आतां तो ट्रान्सफर जाला आतां कोणाचें कोणें करना. लज जाता आमकां वता ते कॉन्सलराक विचारतात कोणी खंय पयशे खंय गेले अकाउंट जणू आमी खाल्लेल्या भशेन आमी केल्ल्या भशेन. कर्म कोणें केला ते जाणा न्ही भरपूर. आतां चीफ ऑफिसरा फाटल्यान कोण रिस्पॉन्सिबल पर्सन आतां हो न्यूज आयला अजीत पंचवाळ तो तर नवो आयला ताका खबर ना तेका मॅटर. आतां ताच्या हातीन दितलें ताका कळटलें कोणें कितें केलें पूण ताज्या फाटल्यान कोण म्युनिसिपालिटी सांबाळटा आनी कोण आशिल्लो पळय न्ही. फॉर एग्जाम्पल आमचो लिडर सुद्दां कोण आसा तो हांगा चेअरपर्सन जावं कितें चेअरपर्सन इनिशिएटीव घेवपा जाय बेगीन तेजी रिकवरी करपाक. कित्याक आतां मिटींग घेवपाचें हांवें पयर सांगलें म्हाका मिटींग जाय बेगीन म्हणून. हांव मिटिंगेक वचून इश्यू जातलो आमकां दुसऱ्यांक तोंड कित्याक दिता? तांकां आसा रिकवरी करपा लाय तेजी. Sandeep Tuekar, Subhashish Govekar and Muzef Sheikh for Goa 365. We will take a short break. Stay with us.
And lastly, for the weather, heavy showers hit Goa on Monday, but Tuesday brought a calmer atmosphere. The day passed by mostly dry and overcast, with only 1 or 2 brief spells of rain. Despite the brief respite, the IMD has issued a yellow alert for the next 5 days until the 7th. Here's more on the weather. Now, while Tuesday was calmer, we are expecting heavier, more widespread rain over the remainder of this week. On Wednesday, IMD warns of potential heavy rain accompanied by winds gusting between 30 to 40 kilometers per hour. Citizens are urged to travel with caution as there is an increased risk of tree falls, landslides and flooding. On the temperature front, IMD has predicted the maximum and minimum temperatures as 32 degrees Celsius and 25 degrees Celsius respectively for Wednesday. Yellow alert issued until 7th. IMD predicts heavy rain with strong winds during the period. Generally cloudy skies and more widespread rain likely on Wednesday. Maximum and minimum temperatures on Wednesday 32 degrees Celsius and 25 degrees Celsius respectively. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. And with that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. You can also follow us on Facebook and YouTube at Goa365TV. Until next time, take care, stay safe, and keep watching Goa 365.